like, subscribe, and get notified. The Global Konkani Forum has announced Antonio Alvares as its new president for the 2025 to 2027 term. Despite the departure of key members, Alvares reaffirmed the forum's commitment to advocating for equal rights for Romi Lipi. He assured that the organization's primary focus and objectives remain unchanged, emphasizing unity in their ongoing mission. आज आमची हांगासर ग्लोबल कोंकणी फोरमाची मुळाव्या वांगड्यांची जम जाता पयली आनी आयज आमी हांगासर सगळे जमले. ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या पावंड्यार फाटल्या दिसांनी थोड्यो घडामोडी जाल्यो आनी आमचे दोग जाण भाव समितींतल्यान गेले. ते जागे भरून काडपा खातीर आयज हांगासर ही जमात जाली आनी जमातीन ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो 2025 ते 2027 ह्या काळा खातीर आमचो आंतोन बाब आल्वारीस हाका प्रेसिडेंट म्हणून वेंचून काडला. तशेंच आमच्या मदीं समितीन जे कोण उणे पडटाले तांकांय दोग तीन जाणांक आमी आस्पावन घेतल्या. ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो वेंचून काडला. आतां हाचे फाटल्यान कितें घडोवन आयिल्लें तें आमचे बाब सावकारान तुमकां सांगिल्लें आसा. फुडली वाट टाकून आमी आतां सोदतात. तर आमचो जो वावर सुरू केल्लो तो चालूच आसतलो आनी आमी दोन वार्डांनी एक आमचे लेजिस्लेटीव एसेंब्ली रोमी कोंकणी पास करून घेवपाक आमचो एक एफर्ट आसतलो आनी तसोच थंयसर तो जायना जाल्यार आमी एक लिगल स्टेप करपाचें थारावचें पडटलें. तर ही दोनी कामां फुडें व्हरप आमकां सगळ्या गोंयकारांचो हेको जाय. पळय कितें आसा आतां आमी वेगळे तरेन फुडें वचूंक सोदता. कितें आसा फाटलो अनुभव जेन्ना फुडें मेळटा तेन्ना मनीस शादूर जाता. सो फाटले त्या नाऱ्याकूय लागून आमकां खुबसो मातसो मार बसलेलो आसा. सो तो थोड्याचें म्हणणें आसा की ती धमकी दिल्ले भशेन तो नारो आसा. सो आमकां तेजेर वावर करचो पडटलो आनी आमी वेगळे रितीन वयचे पडटलें. तुमचो अनुभव तो म्हणटा पळय खुर्चे बद्दल म्हणल्यार हे आतां खुर्ची जाय कदेल जाय काय हे जाय म्हणून म्हणटा रोमी जाय त्याच्या बद्दल तुमचो अनुभव कितें आसा आनी तो अनुभव कितें जाका लागून तुमी सेपरेट अनुभव म्हणल्यार कितें जाला थोडे आमचे विचून दिल्ले फुडें आमचे मानीस फुडें आमदार मंत्री आसा तांकां हो हे आवडोंक ना नारो आवडोंक ना. सी आमी पयलींच फावट जेन्ना वयता तेन्ना आमच्या धमकी कशी करपाक जायना हे तेंचे जालें. पूण भायर लोकांकूय ते मागोंक ना. बाबा तुमकां तो एपॉयंटमेंट दिता पयलीं फावट आनी तुमी पदेव जाय रोमी जाय म्हणून धमकी कशी ते मागीर फुडलो पावलो जावं कितें तुमकां खंयच्या राजकीय नेत्यान आनी जावं पॉलिटिकल मनशान बीन असो कितें दबाव बीन हाडला मागीर तुमी अशें कशें डायरेक्टली येता विचारता कदेल जाय काय रोमी जाय म्हणून अशें जाला कितें दबाव हे जोम्या पॉलिटिकल एम्बिशनूय ना पॉलिटिकल संबंदूय ना आनी कांयच ना. इट इज नॉट पॉलिटिकल. एकूच म्हणजे ओवरऑल उदरगत करपाचें हिंगा आसा पूण मुखेल उद्देश रोमी लिपीक नीट मेळोवन दिवपाक.